Davidaच्या पुताक जोय, सोर्वेस्पराची नावी येता ताका जोय, इस्रायलाच्या रायाक जोय, उस्तोर्गी जोय जोय. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो, प्राचीन काळ सुरू जाला तेन्नातावन दोंडवंडेन आनी प्रिती मोगाच्या कोरण्यांनी आमची काळजां तयार केल्या उपरांत आयज आमी हांगा एकठांय जाल्या आनी आतां आखे पवित्र सभे बरोबर सोम्या जेजूचो पास्कांचो गूट सोमरोगू सुरू करता. हो गूट म्हटल्यार ताचे कश्ट मरण आनी पुनर्जिवंतपण. तो शेवटाक पावूंक जेजू आपल्या काशा जेरुजालेच्या शारांत भितर सरलो. देखून देवाच्या उपकारान ताच्या कश्टांनी आनी गुरसाच्या मरणान आमकां वांटो मेळ्ळा. ताच्या पुनर्जिवंतपणान आनी मोहिमेवंत जिवितान आमकां वांटो मेळचे खातीर जिव्या भावार्थान आनी भोक्तीन तारोन दितोल्या ह्या प्रोवेसाचो उगडास करून सोम्याचे फाटल्यान वचुया. प्रार्थुया. सोरपोतवेदारा सासनाच्या देवा, तुजो आशीर्वाद घालून ह्यो ताळयो पवित्र कोर आनी संतोषान आमी क्रिस्तरायाचो पाटलाव करतना ताचे उदेशी सर्गींच्या जेरुजाल्याक पावूंक आमकां फावो कर. जोईन तो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आतां जें कितें 20,000 फाटीं घडलां तें आयच्या शुभ वर्तमानांतल्यान आमकां आयकूंक मेळटा. भावार्थान तें आमी आयकुया. मार्कू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेरुजाल्या लागीं पावता पावता बेतफाजे आनी बेतानिया दिसतात थंय जैतुनाच्या दोंगरा सरशीं येतोच जेजून दोगां आपल्या शिसांक धाडले आनी तांकां सांगलें, तुमचे सामकार आसा त्या ग्रामांत वचात आनी तुमी थंय भितर सोरा फुडें कोणूच आजून ताचेर बसूंक नासलोलें गाडवाचें एक शिंगरू बांदलोलें तुमकां मेळटलें. ताका सोडात आनी हांगा हाडात. तुमी कितें करतात अशें तुमकां कोण म्हणत जाल्यार सोम्याक ताची गरज आसा आनी तो रोखडोच परतून धाडटलो म्हूण सांगात.
ते गेले आणि एक गाडवाचे शिंगरू एका दारा मुखार भायर नाक्यार बांदलोले ताणी देखले. ते ताका सोदताले तेन्ना थंय आसुल्ल्यांनी म्हटले, त्या शिंगराक सोडून तुमी कितें करतात? जेजून सांगलोलो जाबाब ताणी दिलो आनी त्या मनशांनी तें ताका व्हरूंक सोदलें आनी शिंगराक तांणी जेजूशी हाडलें आनी ताचेर आपली आंगोस्त्रां घाली आनी तो ताचेर बसलो. सोबार लोकान आपली वस्त्रां मार्गार पाटलायली आनी दुसरी कांय जाणां शेतां मळ्यांनी कातरलेल्यो ताळयो मार्गार शिंपडायतालीं आनी फुडल्यान आनी फाटल्यान वेतालो तो सगलो लोक अशी बोब मारूंक लागलो, जोय जोय, सोरेस्परच्या नांवान येता ताका जोय. आमच्या बापा दाविदाचे राज येता ताका जोय. उंच स्वर्गी जोय जोय. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे तुझ्या मोगाल बाबा भयणीनो तुमी आयकलां त्या प्रमाणे जेजू जेरुसलेमांत भितर सरलो व्हडा दबाज्यान. लोकांनूच ताका येवकार दिलो आनी लोकान इतलो ताका येवकार दिलो, जमनीर तांणी कपडे घातले, पानां उडयलीं आनी हे तुमच्या हातान राम आसा पळय ते आलोवन आलोवन ताका भितर काडलो आनी हे भाशेन तो दोबाज्यान जेरुसलेमांत भितर सरला. 17 दोरा तो बसता एका गाडवाचेर. राजा पातशाय तांणी म्हटला खरो ताका त्रोनार तो बसोंक ना. गाडवाचेर बसोन तो जेरुसलेमांत भितर सरता. ताची ल्हानविकाय, खालतिकाय आनी बापाक विस्वाशी रावंक ताची खुशी करूंक तो भितर सरता. कोश्टांक वेंग मारूंक, मोन्नाक वेंग मारूंक. कित्याक तीच पोरजां जेजूचेर परतली. ताका कुर्सार मार, ताका कुर्सार मार अशें तुमी आतां मिसांत आयकतले. तर जें कितें जेजू तांय घडलां तें आमी ही रीत पाळटना बावडटान ती आमी करुया. म्हणटकूच आतां आमी गायन करून पवित्र मंदिरांत भितर सरुया. जय जेजू आमच्या राया, जेजू आमच्या राया, जय जेजू आमच्या राया, जेजू आमच्या राया. आम्ही एकठांय जाल्या Indeci o țărăcării